नमस्कार. हांव मानसी गोवेकर बेतकीकर. तुमकां सगल्यांक खबरूच आसा, हांव पयलीं तरंगा खातीर आमी इव्हेंट्स करताले. तेन्ना आमी वेगवेगळे एक्झिबिशन्स बायलांक प्लॅटफॉर्म दितालीं. जे बायलो वेगवेगळ्या वाठारांतल्यो ज्यो बायलो घरा बसून बिझनस करतात, तांच्या खातीर आमी हे एक्झिबिशन्स ऑर्गनायज करतालीं. वेगवेगळे क्लासीस घेतालीं आमी ताज्या अंडर. आनी जवळ जवळ आमी 100+ एक्झिबिशन्स केल्या म्हणू शकता आमी ताज्या अंडर. आनी 5 वर्साचो एक्सपिरियन्स घेवन तो 5-6 वर्साचो एक्सपिरियन्स घेवन हांव फुडल्या म्हज्या वाटचालीक वता. आनी आज हांवें म्हजें स्वताचें अशें एक संस्था ओपन केल्ली आसा. ताचें नांव जावन आसा शगून एम्पावरींग वुमन. तुमचे लागीं मागता की जसो तुमी म्हाका तरंगान सपोर्ट केल्लो